आयज वॉर्ड नंबर 1 जी झर कुचेलीची म्हणटा पळय थंय आसलेले आनी जे आमी पयले पळय ज्यो उदकान जे थर्माकॉल, गार्बेज, प्लास्टीक सगळें व्हांवन येयल्लेलें आसा. ही पयली फावट न्हू, हे खुबश्या वर्सां, हे वर्सान वर्स चल्लेलेच आसा. आनी आमी नगरपालिकेक पडटा, कितें WRDक पडटा, कितें ट्युरिजमाक पडटा, तांकां तेंच्या कडेन मागलेलें की बाबा हेजेर लक्ष घालात म्हणून. हेजेर अजून मेरेन कोण लक्ष घालना की कितकीशी फावट आमी तेजेर लक्ष घाल म्हणून सांगतात. मॅनिफेस्टोन कावन्सिलर घालतात की आमी झरी आनी तारी तुमचे बरे नितळ करून दितले म्हणून, सुंदर करून दितले म्हणून घालतात ते. आनी त्या झरीच्या आनी तारीच्या हेजेर आनी गार्डन एक जर ती ट्युरिजम अंडर करून दिता म्हणून मॅनिफेस्टोचेर घालून ते निवडून हाडटा. जर ती केन्ना दिसता तांकां, जेन्ना इलेक्शन आसता पळय, जेन्ना मॅनिफेस्टो छापपाचो आसता पळय, तेन्ना ती कुचेलीची झर दिसता तात्पुरती. आनी आतां जे पळोवंक गेले जाल्यार सारके बुरशे जाल्लेले आसा. वयरसून जे कॅमिकलाचें उदीक, घाण उदीक येता पळय, ते स्क्रॅपाचें जावं आनी खंयचें जावं, सगळें घाण उदीक ते झरीन येता. सुंदरशी आमची झर आहा ती, आनी असले झरी कमी उरलेले आसा गोंयान. ही मेनटेन करून दवरूंक जाय. अजून मेरेन हेजेर लक्ष घालिना. हांव मागता की WRD minister बाप आमचो सुभाष शिरोडकरा कडेन जर तुमी हो व्हिडियो पळयतात जाल्यार त्या कुचेलीच्या झरयेर मातशें स्पेशली येवन पळयात आनी तेजेर मातशें लक्ष घाला. तशेंच पळोवंक गेलें जाल्यार त्या सायटीक आहा ती तार, तितून पासून गार्बेज, प्लास्टीक, थर्माकॉल सगळें व्हांवन गेल्लेलें आसा. तितून ती बायलां येतात, तितून कपडे उमळपाक राव बसतात ती. आनी तितून झरो फुटलेलो आहा, तितून जें उदीक येता तें उदीक पिवंक पासून पयलीं यूज करताले ते. आतां पळोवंक गेलें जाल्यार सगळो सगळो रेबो, कचरो तितून येवन बसलेलो आसा.